कोटींनी दुडू मोडून कुंकळच्या फुटबॉल ग्राउंडाची दुरुस्ती चलयल्या, युरी आलिमाव सांगता। पूण या ग्राउंडाक लागिल्ले गिराण अजून सुटना। ग्राउंडा कुशीक उजवाड दिवपी हायमास्ट दिवे स्वताच काळखान स्वताक सासपितात। पळयात रमेश नाईक रावताचो फॉलोअप रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुंकळचो जो फुटबॉल ग्राउंड आसा, ह्या ग्राउंडार आसात आनी ह्या ग्राउंडाचेर 2 हेलिकॉप्टर आसात आनी ह्या हेलिकॉप्टरा एक रायटा आसा आनी एक लेफ्टा आसा आनी ह्या हेलिकॉप्टराचे पंखी जे आसात, हे फॅन जे आसात, हे देंवयल्या जवळ 5 वर्सां जालीं। हे हांगा अशेंच देंवन दवरले कडेन आसा दोनी सायडीचे। हांगा ह्या हेलिकॉप्टराचे पंख्या खातीर लोकांक खूब त्रास जातात। ह्या पंख्याची थोडी लायटी सुद्दां लोकांनी चोरून व्हेले कडेन आसात। हांगा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी जी आसा ही 1 रुपयाची काम करना, फक्त कमिशन घेतले की ना त्यांचे काम काबार आनी कांयच ना, त्याची मेंटेनन्स ना, काय ना। हांगा कितलेशे ग्राउंड हेचे पयलीं तुमकां आमी दाखयले कडेन आसात की त्या ग्राउंडाची परिस्थिती कितें जाल्या। सेम ह्या ग्राउंडाचेर जे हेलिकॉप्टराचे हायमास्क आसात, हे हायमास्क गेली 5 वर्सां मायज जालीं ही बंद आसात। तेज नंतर हे पडपा लागतरेक हांगा देंवन दवरले, तरी पूण ऑथॉरिटी जागी म्हण ती जायना। ह्या ऑथॉरिटीन करपाचें कितें काम कितें तेंचे हांगा लक्ष आसा काय कितें, काय पगार घेता म्हयन्याचो। हांगा लोकांलो पयसो हे वेस्ट करतात। हांगा खंय तरी हेंचेर कारवाय जावपा जाय। हे जे कोण हांगा इंजिनियर बी जे कोण आसात हे पळोवपाचे, तेंचेर कारवाय जावपा जाय। हांगा तुमी बारके स्टाफाचेर हांगाच तेंचेर इन्क्वायरी करून फायदो ना। तांकां तुमी जे व्हडले ऑफिसर आसात तेणी पळोवपाची गरज आसा। हे हायमास्क कितलेशे लाखांनी रुपयाचे, एक हायमास्क जवळ 10 लाखां सुमार पडटा। दोनीचे म्हणल्यार अजूनय ते करनात, हे करपाची कोणे म्हण कळना। हांगा कितलेशे लोक जे आसात हांगा वॉकिंगे येतात, तांकां हांगा लायटी मेळना, काय ना। आनीक हांगा पयले हे बेश्टे दवरले, आमचे फाटल्यान पळोवया तुमी। ही काम ऑथॉरिटीन करपा जाय आसता, कित्याक तेंचे कंपाउंडा भितर अशें हे आमी दुसरे इलेक्ट्रिसिटी बी आमी ब्लेम करता स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी करता कितें पळयता। हांगा लोकांनी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हे हायमास्क तरी रिपेर करून हे परती करचे आनी ही हेलिकॉप्टर जे आसा ते पंखे हे बेगीच्या बेगीन हांगा काडचे की हांगा वॉकिंगे जे कोण येतात तेंचेर पडची न्हू म्हणून। कुंकळचो आमदार युरी आलिमावान सांगले, ह्या ग्राउंडाची दुरुस्ती चल्ल्या। हायमास्ट दिव्यांचो वेंगेच उजवाड पातळटलो। थंय लोक वॉकिंगेक येता हाची जाणविकाय आसा, भिवपाची गरज ना। आयकात। With regards to the ground, especially the football ground, आमी पयलीं थिंगा चलपाक काडूंक almost 55 थिंगा fixtures घायले on the walking track. थिंगा सदां आतां उजवाड आसा। High masts were put about, I believe, about 10-12 years ago. We have moved a proposal for full floodlights on all 4 corners through SAG. So there was more than a bill pending only almost 20-25 lakhs on these 2 high masts. So because of that matter, it is not going to a logical conclusion. We have written to the power minister, we have written to the tourism minister and also SUDA to look into it. But I am confident Sandhya tari tinga fixture on the walking track tinga line आणि 4 goal posta side आम्ही ने fixture घातले जे flood light घातले and this ground will be revived. Almost 2.5 crores fund घालून we have revived the ground. परिस्थिती किती आली आणि पत्रे बित्रे घाल तिंगा stand बी घुसयलो. We are making sure that this ground is being revived. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राव, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकर।